बायणा गोवा सुदारो मेळून जो इनिशिएटीव घेता पुरुमेताच्या फेस्ताचो म्हाका दिसता वास्को पुरुमेताचें फेस्त केन्ना जायनाशिल्लें आनी पयल्या फावटी रवींद्र भवनान तें आयोजीत करून म्हाका दिसता लोकांक एक चान्स दिला तांचे जे ट्रेडिशनल गुड्स आसा आमचे पयलींचे ते कांदे विणून दवरताले ते खारे बांगडे नुस्तें आनी खुबशे अशे ऑर्गेनीक प्रोड्यूस जे नॉर्मली आमकां खरें पुरुमेताच्या फेस्तान मेळटा ते म्हाका दिसता वास्कोकारांनी ताचो लाभ घेवचो. आय कॉंग्रॅच्युलेट आमचे रवींद्र भवन फॉर गिवींग देम दीस प्लॅटफॉर्म आनी आमची बाय वर्मा डिमेलो तांणी हें घडोवन हाडलां बिकॉज आमच्या फार्मर्सांक आज खूब प्रोत्साहन मेळपाची गरज आसा आनी प्लॅटफॉर्म मेळपाची गरज आसा. आमी ऑर्गेनीक सामान खूब म्हारग रेट्सान ऑनलायन घेता तेच ऑर्गेनीक सामान आमी हांगा पळयतले सो लोकांक विनंती आसा की तांणी येवन जरूर हे पळोवचें. म्हाका दिसता 1-2 दीस हें आसा 4 दीस आसा. वास्कोच्या लोकांनी वास्कोच्या भोंवतणच्या लोकांनी जरूर येवन हे सगळें सामान पळोवचें. तातूंत सगळें म्हणजे सोलां सगळें जे पुरुमेताक मेळटा तें सगळें सामान हांगा दवरिल्लें आसा आनी खरेंच आज हो खूब इम्पॉर्टंट इनिशिएटीव आसा कित्याक हें आमचें दायज म्हणल्यार जाता पुरुमेत करप म्हणजे ल्हानपणान आमी पुरुमेताचें आयकताले आतां तो हे जरी आयकूंक येना देर आर पीपल अजून पुरुमेताच्या फेस्ताकूच आपलें सगळें पावसाचें सामान स्टॉक करून दवरता. सो म्हाका दिसता इट्स अ व्हेरी नायस थिंग रिविजिटींग समथींग नायस आनी म्हाका दिसता दीस शूड बी प्रमोटेड ऑन अ बिगर लेवल. नमस्कार. आज रवींद्र भवन बायणा आयज तियात्र फेस्टिवलाची सुरवात करता आनी त्याच बरोबर फर्स्ट टायम आमी हेजे पयलीं एक्झिबिशन 2दा केला पण फर्स्ट टायम पुरुमेताचे फेस्त म्हणून आमच्या ह्या रवींद्र भवन बायणा वास्कोन हांगासर लायिल्ले आसा. हांगासर माशेल काणकोण सेंट जोस दी आरियाल सांगे सगळे कडल्यान आमचे भयणी भाव आयल्या जे ट्रेडिशनल मुडकी कारले पपाय कांदे खारें सोला सगळे घेवन आयिल्ले आसा. हांव वास्कोकारांक मुरगांवच्या सगळ्या लोकांक म्हणजे गोंयच्या लोकांक आमंत्रण दिता आमच्या रवींद्र भवन बायणा येवचे. जे मॅडम डिमेलो अनिता तोराळ श्वेता ह्या सगळ्यांचो एफर्ट आसा ह्या लोकांचो एफर्ट ती तोखणाय करची आनी तांकां गिरायक घालचें हें आमचे गोंयचे दायज आसा. जशें आमच्या कावन्सिलर शम्मीन सांगलें इंदोनी बार्बोजी आज आसा तुमी सगळ्यांनी सहकार्य. आयज 24 मार्च ते 28 मार्च सांजे 7 पर्यंत हे फेस्त आसतलें. तुम्ही सगळ्यांनी कॉपरेट करचे. हात जोडून विनंती आहे हे आमच्या गोंयकारांक आमी सपोर्ट करूया. देव बरें करूं. वंदे मातरम. पयलींच्या काळांनी आमी जेन्ना जुनासून पावस स्टार्ट जाता तेन्ना घोग्यांनी पावस पडटा आनी त्या टायमार लोकांक घरांतल्यान भायर सरपाक खूब डिफिकल्ट आसता. अशा टायमार जे मसाले स्पायसेस आसात आमचे नुस्तें बीन खारें नुस्तें बीन आसा हे मेळपाक डिफिकल्ट जाता. सो तेन्ना पुरुमेताचे फेस्त म्हणून पयलीं ऑर्गनायज जाताले पूण आजकाल डिजिटल हेतून लोक विसरलेले आसात. मॉल जालेले आसात व्हडले ऑनलायन जालेले आसात. ताका लागून हे पुरुमेत हो शब्दूच लोकांच्या हेतूंतल्यान गेलेलो आसा. सो येणारी जी न्यू पिढी आसा हे जे आमचे संस्कार आसात हे जे आमचे कल्चर आसा हे फुडल्या पिढीकय कळपाक जाय म्हणून आमी मुद्दाम हे ऑर्गनायज केलेले आसा मुरगांव तालुक्यात. गोवा सुदारक हे सदांच मडगांव पणजी ह्या सायडीन असले जायते एक्झिबिशन्स घडून हाडटात पुरुमेताचे फेस्त घडून हाडटात पूण मुरगांव तालुक्यान फर्स्ट टायमूच जालेले आसा. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे रवींद्र भवनचे चेअरपर्सन बाब आमचे जयंत जाधव तेंच्यांनी आमकां ही प्लेस जी आसा ती फ्री दिला आमच्या महिलांक एम्पावर करपाक महिलांक जेणे करून तेंचे हांगा बिझनेस जातले आनी तांकां एक अनावळ जातली. तशेंच तेंचे सगळे साथीदार आसात तेंचे वायस चेअरपर्सन आसात प्रभू देसाय बाकीचे तेंचे मेंबर्स आसात रवींद्र भवनाचे तेंचेय देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी आमकां हांगा आमच्या महिलांक आनी एक पयर काडपाक एक संद दिलेली आसा. आनी मेन म्हणल्यार ऑर्गेनीक प्रॉडक्ट्स आतां तुमी पळयले आसतले म्हाज्या फाटल्यान हे शेतांतले प्रोडक्ट्स आसा डायरेक्ट हेतून केमिकल बीन कांय ना. ताका लागून हांव अपील करता आमच्या सगळ्या मुरगांवकारां कडेन की तेंच्यांनी मॅक्झिमम विजीट करपाचें रवींद्र भवन बायणा वास्को हांगा आनी आमचे जे शेतांतले प्रॉडक्ट्स आसात जे आमची महिला हांगा विकतात तेंचे मनोबल वाडोवपाचें तेंची अनावळ जावपाक तांकां हेल्प करपाचें इतलें हांव देवा कडेन तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता. देव बरें करूं. पयले सुवातेर आमचे वर्माबाईक शाबासकी दिता. तेच परी आयज हें घडोवन हाडलां आमचे बाय अनिता झेडपी हांकां हांव शाबासकी दिता दोनूय महिलांक. कारण बायलां खातीर जे आयज हांगासर पुरुमेताचे फेस्त मार्केट त्यांनी लायलां ते एक व्हड अभिमानाची गजाल आसा. कारण असले ह्या काळार हे चडशें दिसना. आदल्या काळार आमी भुरगीं आसतना आमी हें पळयताले
आनी जायतीं फेस्तां जातालीं पूण आतांच्या काळार सगळें ऑनलायन आनी हांव रवींद्र भवनाच्या चेअरमॅनाक व्हायस चेअरमॅनाक आनी ताचे फूल कमिटीक शाबासकी दिता कारण ताणें तांचो जागो हे पुरुमेताचो मार्केट घालपाक फ्री दिलो आनी अशेंच तुमी तियात्र रवींद्र भवनाच्या तर्फेन आनीकूय जायत्यो कार्यावळी ज्यो गोंयच्या लोकांक वास्कोच्या लोकांक मुरगांवच्या लोकांक दाबोलीच्या लोकांक कुट्टाळेच्या लोकांक बरे तरेन ताचो वापर जातलो अशें समजता आनी आयच्या ह्या मार्केटीक हांव बरें या चावण येता देव बरें.